नमस्कार येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। शिमे नाक्याक बोथे भाजयेच्या टेम्पोत बेळगांवां गोंयचो सोरो जप्त। सरकार म्हणटा शिमे नाक्यार चेकिंग कडक। म्हालाच्या गाडयांतल्यान घाटावेलो लोक घुसता म्हूण बोवाळ। क्रुजाचेर आडकल्ल्या तारवटीक गोंयांत हाडपा विशीं केंद्राची ऑर्द आज फाल्यां। सरकारान गोंयभर 31 हॉटेलांनी मेळून केली 7,000 तारवटींची क्वारंटीन वेवस्था। लॉकडावनात सोशल डिस्टन्सिंग ट्रॅफिक पुलिसिंग आनीक कडक। टू व्हिलरांचेर एकलोच, मोटारीन दोगूच, एक फुडें एक फाटीं। हेल्मेट सीट बेल्ट नासल्यार आनीक तालां। गोंयांत सरकारी ऑफिसां सुरू। 30% स्टाफान गरजेचो कारभार। लोकांक एंट्री ना, उद्देग धंदे येता रुळार। पयल्या दिसा स्टाफाचे ट्रान्सपोर्टाक हाल, सोशल डिस्टन्सिंग उरले कडीक। इकॉनॉमिक रिवायवल कमिटीचो सरकाराक अंतरीम रिपोर्ट। डिमांड सप्लाय हल्ला, स्टाफाचो खर्च, उद्देग सोदतात सवलती। सरकारान येणावळ खंयच्यान वाडोवची तें सरकाराचेर। लॉकडावन निर्देश राज्यांनी सक्तीन चालीक लावचे। लॉकडावन ठराविक वाठारांनी मर्यादीत सदळ। सरसकट न्ही, सदळ सोडल्यार परिस्थिती गंभीर। गृह मंत्रालयाची शिटकावणी। आनी वाळपय नवोदयाचे 13 भुरगे आडकले दिल्ली। भुरग्यांक कशेय करून गोंयांत हाडात। पालक लागले फाटीक। मात विद्यालयान अजून सरकारा कडेन विशय वेल्लो ना। भुरगे हुमकळ्ळे। गोंयच्या शिमे नाक्यांक बोथे। चोरयां सोरो सुटलो। भाजी म्हालाच्या गाडयांतल्यान घाटावेलो लोक घुसता म्हूण बोवाळ। सरकारान शिमे नाके खंय घट केल्यात। कोणूच घुसूंक जायना म्हूण बॉर्डरीचेर दीस रात पुलीस। थर्मल गनान ड्रायव्हर क्लिनराक तपासतात। ते खंयच्यान आयल्यात, खंय वतले ताची नोंद जाता। नाक्यावेलो मार्ग सॅनिटायज करतात। इतलें आसूनय गोंयच्यान गेल्ले भाजयेच्या टेम्पोत 4 लाखांचो सोरो बेळगांवां जप्त। गोंयच्या सीमेचेर कडक पुलीस बंदोबस्त। भायल्यान येवपी गाड्यांचेर पुलिसांची नदर। ड्रायव्हर क्लिनरांक थर्मल गनान तपासतात। ताचो पुराय रिकॉर्ड दवरतात। सीमेचेर सॅनिटायझेशनूय करतात। भायल्यान येवपी गाडयांचेर नदर दवरपी पुलीस त्यो गाडयो परत वतना तांचे चॅकिंग करता काय म्हूण प्रश्न। गोंयच्यान बेळगांव गेल्ल्या भाजयेच्या टेम्पोर 4 लाखाचो सोरो जप्त। गोंयच्यान सुटले आनी बेळगांवच्या पुलिसेच्या तावडेंत सांपडले। केरी 70च्या चॅकपोस्टांचेर पुलिसांचें खासा लक्ष। बेळगांवच्यान येवपी भाजयेच्या गाडयांचें चॅकिंग करतनाच ड्रायव्हर क्लिनरांचे थर्मल गना वरवीं बॉडी टेम्परेचरूय पळयतात। केरी लक्ष दिवपाक खासा टीम। आते समय हमारे को लाइसेंस नंबर और बिल सब चेक करते हैं। चेक करके मोबाइल नंबर सब लेके बाद में एंट्री करके छोड़। आपके पास है कुछ परमिशन था? परमिशन ये है ना सर। किसका है वो? इधर बेलगाम में दिया सर। बेलगाम ने किसने दिया है? कमिश्नर साहब ने दिया। कमिश्नर। अभी आप जा रहे हैं बेलगाम? हाँ। अभी आपको क्या पूछा उधर जाते टाइम? उधर क्या भी नहीं, एंट्री करते। हाँ। सुबह का एंट्री देखते। हाँ। बाद में छोड़। हाँ, सुबह का एंट्री देख के छोड़ते? नहीं, बाद में और एंट्री करते। अभी फिर एंट्री किया? हाँ। और अभी छोड़ रहे आपको? हाँ। त्या गाडयेन किंवा ट्रकान फक्त 2 जाणांक अलाउड करता। एक जो आसता तो ड्रायव्हर आनी दुसरो आसता तो क्लिनर। त्या दोगांचे हांगासर मोबायल एपाचेर सगळी म्हायती हांगासर नोंद करतात। त्याच प्रमाणे थर्मल गन्स हांगा प्रोवायड केल्ले आसात आनी थर्मल गन्सा वरवीं मेडिकल टीम जी आसा ती त्या ट्रकाचो ड्रायव्हर आनी कंडक्टर जो आसा तेंची सगळ्याचे टेम्परेचर चेक करून जें कितें चेकिंग जावपाक जाय तें सगळें चेक करून हांगासर सगळी म्हायती नोंद करून उपरांतूच तांकां गोंयांत धाडटात। सगळ्यांचें चेकिंग करूनच तांकां गोंयांत एंट्री मेळटा। फायर ब्रिगेडीची गाडी जी येता ती हांगासर ही जी इतली सुवात आसा ती मात डेली सॅनिटायज करता आनी
वयता. आनी दुसरी गजाल म्हणजे हांगासर जे पुलीस किंवा बाकीचे टीम जे डिप्लॉय केल्ली आसा तांकां सगळ्यांक सुरक्षेच्या दृश्टीन तांकां गायडलायन ज्यो आसा त्यो सगळ्यांक सांगिल्ल्यो आसा. तांकां मास्कां दिल्लीं आसा, तशेंच तांकां सॅनिटायझरूय प्रोवायड केल्ले आसा. आनी हांगासर दिसपट्टे डेप्युटी कलेक्टर आसत किंवा हांगासर एक स्पेशल मॅजिस्ट्रेट सुद्दां हांगासर डिप्लॉय केल्ले आसा. नोंद आसा इंटर स्टेट जी ट्रान्सपोर्टेशन जाता ताची सगळ्याची नोंद हांगा करून दवरतात आनी ताचे त्याच प्रमाण सगळी जतनाय जी कितें घेवंक जाय ती हांगासर घेतात. पत्रादेवी चेक नाक्यारूय पुलिसांची टीम नजर दवरून आसा. ड्रायव्हर क्लिनरांचें थर्मल स्कॅनिंगूय जाता, ताचो रिकॉर्डूय दवरतात. रत्नातना आलो होतो, गोव्यात गेलो होतो. मासे होते सोडायचे. चेकिंग पूर्ण करतायत आणि सहकार्य पण चांगले करतात आपले पोलीसवाले. बाकी जे बसलेत तहसीलदारकडनं ते पण चांगले हे करतात, सहकार्य करतात. इधर से आया था, इधर मापसा में खाली किया. आप आए किधर से? बीजापुर से. बीजापुर से, हाँ. अभी इधर मापसा में खाली किया. हाँ. खाली करके रत्नागिरी जा रहा आम भरने के लिए. अभी आम भर के बाद में आम भर के उधर ही जाएगा बम्बई गिम्बई. और आगे पुलिस का वगैरह कैसा है चेक पोस्ट में? अभी तो पहला ट्रिप जा रहा है. नहीं, अभी आज सुबह आए थे ना आप? हाँ, अच्छा है. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. क्रुजाचेर आडकल्ल्या तारवटींत गोंयांक हाडपा विशीं केंद्राची ऑर्द आज फाल्यां येवं येता. मंत्री मायकल प्रुडंटा कडेन उलयलो. सरकारान गोंयभर 130 हॉटेलांनी मेळून 7,000 तारवटींची क्वॉरंटीन वेवस्था केल्या. मायकल टॅक्सीवाले कोऑपरेटिव्ह सोसायटीचो इश्यू घेवन मुख्यमंत्र्या कडेन पावलो. टॅक्सीवाले रिणाचे हप्ते टॅक्स इन्शुरन्साक सूट सोदतात. सहकारी सोसायटींनी EMI जूर धुकलपाचे इश्यू. Only when Maharashtra, Karnataka, Delhi and other states in India, Punjab and all, they go into total zero. म्हणजे आमचे गोंयान जे आमी ग्रीन झोनान येयल्या, ऑल केसीस रिकवर्ड, तेन्ना आमी बॉर्डर्स ओपन करप आनी नेगेटीव सर्टिफिकेटी घेवन, कोवीड नेगेटीव सर्टिफिकेट घेवन बिजनस चालू करप. ताका बरो टायम लागतलो. म्हाजे हिसपान 1-1.5 म्हयनो आनीक लागतलो, कित्याक थिंगा केसीस रायज आहा, चालू आहा. गोवा बॉर्डर्स आर टोटली सेफ अँड there is patrolling in the sea. आमचे vessels are patrolling, so we are not allowing anybody to come. जाल्यार मायकल बाब दिसता अशें की खंय तरी आतां मायनिंग स्टार्ट करपाची गरज पडटा म्हणून. मायनिंग स्टार्ट जावपाकूच जाय, बट ट्युरिजम इज अ एक्टिविटी वीच इज गोईंग ऑन फॉर सो मेनी इयर्स. 1970s स्टार्ट जाल्ली ती, 80s वयर गेली, 90s भरपूर वयर गेली. ड्यू टू लॉकडावन आवर रिक्वेस्ट टुवर्ड्स रिलीफ इन कलेक्टिंग फॉलोइंग टॅक्सीज हे तांकां दिवचे म्हणून. रोड टॅक्स आहा, पॅसेंजर टॅक्स, रिन्युअल ऑफ परमीट, रिन्युअल ऑफ ऑथरायझेशन, रिन्युअल ऑफ ड्रायव्हिंग लायसन्स, फिटनस, PUC हे इतले तांकां वर्साक फारीक करचे पडटा. प्लस इन्शुरन्स तांकां भरचोच पडटलो. बट बाकीचे जे वस्तू आहा एका सरकाराच्या तिजोरीन पयशे वयता. हिंगासर कितें तरी तांकां रिलीफ दिवचो म्हणून आमी मागणी केल्ली आहा. तिणें डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक माग केला आनी पुटअप कर म्हटल्या फायल. आनी पॉझिटिव्हली कितें ना कितें रिलीफ तो 100% दितलो ही म्हाका गॅरंटी आहा. इतले मजगती केंद्रीय आयुष आणि संरक्षण राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक, परराष्ट्र व्यवहार मंत्री जयशंकर व परराष्ट्र व्यवहार राज्यमंत्री मुरलीधरनाक मेळ्ळे. तारवटींक गोंयांत हाडपा विशीं चर्चा जाली. तुमचा श्रीपाद नाईक बाब सेंट्रल मिनिस्टराक मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साक बाब मेळ्ळो आसा. तुमच्या सायडीच्यान फायनल प्रोसेस कितें फूल डेटा आहा पळय तुमी ऑलरेडी सबमीट केला? जितलो डेटा आमच्या ऑफिसान, कारण एंथनी डिसोजा जो आमचो डायरेक्टर आहा ताका गव्हर्मेंटान नोडल ऑफिसर म्हणून अपॉइंट केला. सो तेजे कडेन जितलो डेटा आतां कलेक्ट जाल्लो आसा तो सगळो डेटा कलेक्ट करून तो आमी ऑलरेडी CM ऑफिसान सबमीट केला. CM ऑफिसाच्यान CM कडेन हांव आतां उलयला. CMय खरें म्हणजे हेच्या संबंधान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन उलोवणें जाल्लें आसा तेजें. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. लॉकडावनात सोशल डिस्टन्सिंग, ट्रॅफिक नेम आनी कडक. 2 व्हिलरींचेर एकलोच, 4 व्हिलरींत 2 जाण, तेवूय एक फुडें एक फाटीं. हो नेम मोडीत जाल्यार तालांव. तातूंत हेल्मेट, सीट बेल्ट नासल्यार आनीक पडटा. पुलिसेन नवो लॉकडावन नेम सकाळ सावन हायवे शारांनी नेटान चालीक लायलो. 2 व्हिलरीचेर डबल सीट दिसल्यार मोटारींत तिसरो मनीस दिसलो काय आडावन तालावाची वसुली.
गव्हर्मेंटान पयलींच अनावन्स केल्लें की आतां लोकांक भायर भोंवता आसतना मास्क कंपल्सरी आसतलें, गरजे शिवाय लोकांनी भायर येवचें न्हू. आनी जेंकां कामाक वयचें पडटा कामाक वचपाचें अधिकार तेंच्यांनी येतना सुद्दां 2 व्हिलराचेर कोणी येयलो जाल्यार तो सिंगल सीट आसपाचो, डबल सीट आसूंक जायना. तशेंच कारान एक फुडल्यान एक फाटल्यान ते कोण आदेशाचें पालन करिना तेंचेर ट्राफीक पुलीस फायन मारतना दिसता. जर 2 व्हिलराचेर जर डबल सीट येयलो जाल्यार 100 रुपयाची फायन पडटा. कारान जर 2 परस चड मनीस येयले म्हणजे एक फुडल्यान आनी एक फाटल्यान बसपाचो आसता तर तिसरो मनीस जर कारान बसून येयला जाल्यार ट्राफीक पुलीस हांगचो फायन मारता. अंडर सेक्शन 177 ते हांगचो सगळे लोकांक जे गव्हर्मेंटाच्या आदेशाचें पालन करिना तेंचेर फायन मारपाक लागला. केंद्राचे निर्देश राज्यांनी सक्तीन चालीक लावचे. लॉकडावन ठराविक वाठारांनी मर्यादीत सदळ केला. सरसकट न्ही. घर मंत्रालयाची राज्यांक चीट. कांय जिल्ल्यांनी लॉकडावन सदळ केल्ल्यान परिस्थिती गंभीर जावं येता म्हूण शिटकावणी. गोंय कोरोना नेगेटिव्ह. तेच बरोबर 23 राज्यांच्या 59 जिल्ल्यांनी फाटले 10 दीस एकय नवो कोरोना दुयेंती ना. मुंबई, पुणे, इंदोर, जयपूर क्रिटिकल. कि आपदा प्रबंधन अधिनियम के अंतर्गत जो दिशा निर्देश जारी किए गए हैं उनमें स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि राज्य सरकारें इन दिशा निर्देशों का सख्ती से अनुपालन करेंगी. अपने लोकल एरियाज की आवश्यकता अनुसार वे ज्यादा सख्त कदम उठा सकती हैं, परंतु दिशा निर्देशों को डाइल्यूट नहीं कर सकती, कमजोर नहीं कर सकती. गृह मंत्रालय ने उनका ध्यान माननीय सर्वोच्च न्यायालय के 31 मार्च 2020 के आदेश में की गई टिप्पणी की ओर भी आकृष्ट किया है कि सभी राज्य सरकारें, सार्वजनिक प्राधिकारी और देश के नागरिक ईमानदारी और निष्ठा से सार्वजनिक सुरक्षा के हित में भारत सरकार द्वारा जारी किए गए निर्देशों और आदेशों का पालन लेटर और स्पिरिट में करें. यह पत्र इसलिए आवश्यक हो गया था क्योंकि कुछ राज्यों में उन गतिविधियों को भी इजाजत दी जा रही थी जिनकी गृह मंत्रालय द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देशों के अंतर्गत अनुमति नहीं है. कुछ जिलों में भी लॉकडाउन नियमों के उल्लंघन के कुछ मामले सामने आए हैं जो स्वास्थ्य के लिए गंभीर खतरा पैदा कर सकते हैं. कुछ जिलों में कोविड-19 के संक्रमण की स्थिति गंभीर है या गंभीर होती जा रही है. हमें कुछ और राज्यों से अच्छी खबरें भी आ रही हैं, जैसे गोवा के सभी पेशेंट्स को रिकवरी के बाद हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर दिया गया है. अब गोवा में कोई भी एक्टिव केस नहीं है. इसी तरीके से जैसे कि कल आप लोगों की दृष्टि में लाया था, माही और कोडगू, इन दोनों जिलों में जहां पर कि पिछले 28 दिनों से कोई केस नहीं आया था, उसमें एक और जिला जुड़ गया है, वह है पौड़ी गढ़वाल उत्तराखंड से. गोंय सरकाराचो भौशीक कारभार ल्हव ल्हव सुरू. ल्हान मोठे उद्देग धंदे परत रुळार येवंक लागले. 30% स्टाफाक घेवन म्हत्वाची ऑफिसां सुरू. सरकारी कचेऱ्यो जावं उद्देग धंदे, सोशल डिस्टन्सिंग, मास्क, सॅनिटायझेशन सक्ती. स्टाफाक यो वच करूंक कदंब म्हणून सांगलें खरें, मात पयल्या दिसा स्टाफाचे हाल. सोशल डिस्टन्सिंग उरले कडेक सरकारी कचेऱ्यांनी लोकांक सध्या एंट्री ना. गोंय सरकाराचो भौशीक कारभार ल्हव ल्हव करून सुरू. मात पयल्याच दिसा सरकारी कर्मचाऱ्यांच्या ऑफिसात पावता म्हणसर हाल. पुलीस डबल सीट वचूंक दिना. मोटारांनी 2 वयर पॅसेंजर वचूंक मेळना. ऑफिसांतल्यान घरा पावता म्हणल्यार परत हाल. 206 कदंबा खंय रुटार आशिल्ल्यो. कदंबान बसींत सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळ्ळें. एका सीटार एकूच पॅसेंजर. सीटां भरली काय कोणाक एंट्री ना. मात खंयचे बसीन कोणे वचपाचें ताचो गोंधळ. येरादारी वेवस्थेचेर स्टाफ बेजार. बसीत चड देंव करता म्हणल्यार सोशल डिस्टन्सिंग शेळयलें.
चोर म्हणटा आनी कितें केन्ना रावला तुमी आमी 5:45 पावले आमी आनी कितें बस अवेलेबल ना बस अवेलेबल तो म्हणटा शेटल तेतून गेला दुसरी आयली ती पळोवन सकयल्यान गेली आमी वचपाची कशी कोण गाडी सगळ्या स्टॉप घेता अशें कोण सांगिना तुमी डायरेक्ट सगळ्याक आमकां चोडोंक दिवना मरे कोण सांगा तुका आतां तुमी आमकां चोडोंक दिवना सगळ्यांक चडपाक दिता तुम्ही डायरेक्ट सगळे म्हणून सुरवात करा आमकां तोय सगळे म्हणटा खोल्ले कुमारचो आमी कशें देवपाचे गाडी लागतले पेटली गाडी लागतली तुमी रावना खंय मदीं घेतले आसा भितूर पळय आतां भितूर कितके बेंची आसा तें पूण सुरवातीक डायरेक्ट म्हणटा आमकां सगळे मार्शल मदीं कुमारचो मार्शल ना म्हणालो मागीर 206 गाडी आसा कितले 206 आनी कितें टायमींग कशी आहा काय शटल सर्विसीची एवढी फ्रिक्वेन्सी डिपेंड करून हे पॅसेंजर कितके पॅसेंजर आसा तर 15 पॅसेंजर की बस सोडटा मागीर 15 भरली की परत सोडटा 15 पॅसेंजर घालून सोडटा 15 12 हेज्या घाली ना लॉकडाऊन सदळ जायत सावन आतां मेरेन बंद आशिल्ल्यो इंडस्ट्री सुरू करूंक 1650 अर्ज आयल्यात. आयतारा 1200 आनी सोमारा 450. येरादारीच्या नव्या नेमाचो तितलोसो त्रास ना म्हूण GSIचो अध्यक्ष दामोदर कोचकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. Till yesterday 12 o'clock noon, we had received 1200 applications for starting of the industry all over the Goa. Okay. So for whom we released the order and the passes and all. And today again we got around additional 450. So total 1650 applications were there. Comment करपा म्हणल्यार कितें केल्लें आतां ती कंडिशन घाला पळय 1 person per bike आणि 2 people per car. That is giving a lot of issue because we don't have public transport. And there is no supporting buses facility provided by government also. Okay. So people have to make rounds. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. लॉकडावनात जर्जर जाल्ली अर्थवेवस्था रुळार हाडपाचे नजरेन सल्लो दिवंक म्हूण सरकारान नेमिल्ले इकॉनॉमिक रिवायवल कमिटीन सोमारा सरकाराक अंतरीम रिपोर्ट दिलो. डिमांड सप्लाय हल्ला आसतना सद्याचे परिस्थितीत उद्देग सुरू करप, स्टाफाचो खर्च हें मोठें आव्हान. समितीन उद्देगांक कांय सवलती मागल्यात. सरकारान येणावळ कशी कितें वाडोवची तें सरकाराचेर. चेअरमॅन शिवानंद साळगांवकार प्रुडंटा कडेन उलयलो. सर, एज अ चेअरमॅन ऑफ इकॉनॉमिक रिवायवल कमिटी रिपोर्ट सबमिट केला आहे प्रिलिमिनरी. Report has been submitted. Submitted. So has been submitted. So किती हा रिवायवल That will the CM's prerogative. Okay. Okay. But overall aspect, if you see the present scenario and all, how do you see the situation as far as the financial situation? Economic situation? The economic situation is very dire because there are no, everything is, there's no, the supply chain is affected, the demand is affected. And restarting, basically people have to pay wages, people have to pay, SMEs have to pay a lot of their, they have to continue to pay staff, they have to continue to pay a lot of their statutory demands and obligations. So hopefully we've requested for some concessions, but I think all this, I think CM or the finance secretary, who is the convener, I think they will, or the director of planning will be able to tell you more. Committee new revenue options दिल्या government. No, basically, if the industry starts and if industry gets back into feed, the industry, the revenues will start coming to the government. Okay. So new revenue option खंयच्यान tap करपाक जाता तशें बी suggestion? No, that we have not really developed much. So, as a businessman, just the general views as far as लॉकडावनात लोकांक घरांतल्यान काम धंदो करूंक मेळचो म्हूण पणजे महापालिकेन ट्रेड लायसनाचे नेम सदळ केले. अर्ज केलो काय सोबतीच NOC. भुसारी आनी फळभाजी सोडून बाकीची दुकानां सुरू करूंक परवानगी सध्या ना. उक्ती दिसल्यार कारवाय म्हूण महापौराची शिटकावणी. हॉटेलां उक्तीं जातलीं मात फक्त होम डिलिव्हरीक. रेस्टॉरंटांनी सर्वीस ना. लोकांक धंदो करपाक आमी घरान बसून जाल्यार आमी तांकां परमिशन दितले. समज कोणाडे शॉप ना काय ना आनी तो घर आसा हांव फ्लॅटान रावता, फक्त तेणें ते सोसायटीची NOC हाडची पडटली. समज घरान जर ताका बिजनेस करूंक जाय जाल्यार घराची तेणें एक आवश्यक रिसीट जावं प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट लावन
आमकां एप्लाय करपाचें. आमी स्पेशल हांगासर मनीस बसयल्ले आसा, चड कांय कटकटी करनासतना, चड फॉर्मेलिटी करनासतना ताका इमिजिएटली परमिशन दिवपाक. आमचो हेतू असो आसा की तो शॉप चालू करूं शकना, ताका समज होम डिलिव्हरी करूंक जाय. एग्जाम्पल कितें, समज टेलरिंग आसा, तो घरान बसून कपडे शिवूं शकता. आतां कोण खूब जाण मास्कां करता, पण तांकां तेंचे ट्रेड लायसन ना, तांकां अकावंट ओपन करूंक मेळना. तेणें घरान मास्कां दो केल्यार तेणें आमचे कडेन परमिशन घेवन ताका ट्रेड लायसन आमी इमिजिएटली दितले. हेजो हेतूय असो की ताका बँकेन अकावंट ओपन करूंक मेळटलो, ताजो बिझनेसूय तो कायदेशीर जातलो. आतां तशें कांय ना, तूं ऑनलायन डायरेक्ट तुवें ट्रेड लायसन तुजें रिन्यूवल करूं शकता. ऑनलायन डायरेक्ट तुवें हावस टॅक्स भरूं शकता. आमी तें तुवें सगळें मागीर करतले. आमी सगळ्यांक सोंपें सुटसुटीत केलां, कोणाक त्रास पडूंक जायना अशें. सपोज कोणाचें आउटस्टँडींग आसा 2 वर्सां भितर, तेणें हांगा येवन कावंटराचेर येवन तेणें भरचें पडटलें, कित्याक ताका इंट्रस्ट कॅल्क्युलेट बी आसता. आतां कोणें झॅरॉक्साचें चालू केलां, कोणें हार्डवॅराचें चालू केलां, अशीं शॉपां इमिजिएटली तेंच्यांनी बंद करचीं, नाल्यार आमकां तेंचेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवची पडटली. आमी परमिशन नासतना जर तुमी जर वेव्हार तुमी चालू केलो, तुमचेर आमी स्ट्रीक्ट एक्शन घेवची पडटली आनी आमकां RTO करून तुमची लायसनां बी कॅन्सल करची पडटली. सगळ्यांकूच दिवंक सोदता, पूण कंडिशन एकूच, तांकां हॉटेल थंय स्टार्ट करूंक मेळचें ना. तेंच्यांनी फक्त डोर डिलिव्हरी, होम डिलिव्हरी दिवची पडटली. जावं स्विगी जावं आनी खंयच्यान तेंच्यान डिलिव्हरी चालू आसा ती, पूण थंय हॉटेलान थंय बसपाक थंय अलाव आसचें ना. हालींच महापालिकेन सांतिनेज कब्रस्तान आपले ताब्यांत घेतला आनी कुलूप मारला. वेळ प्रसंगाक महापालिके कडच्यान खंय चावी घेवपाची. थंय चावी सदांच आसतली, अशें न्ही की लॉक मारून आमी हांगा बसल्या अशें न्ही. थंय आमचो मनीस आसा, थंय आमची चावी थंय सदां आसतली. कोणें गैरसमज करून घेवचो न्ही. ज्या टायमार तुमकां थंय हितून कब्रस्तानां वचूंक जाय, केन्नाय तुमी कब्रस्तानां वचूं शकता. त्या मनशाक आमी इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा, कोण जर तें पांयां पडूंक येता, कोण कितें ताका एलाव करचें. फक्त थंय हेज्या फुडें नमाज हें जावचें ना. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळकार. वाळपय नवोदय विद्यालयाचे 13 भुरगे दिल्ली लॉकडावनात अडकल्यात. दिल्लीचे 18 विद्यार्थी गोंयांत अडकले. नवी दिल्लीत आंतरराज्य शिक्षणीक उपक्रमा खाला हे विद्यार्थी गेल्ले. भुरग्यांक कशेंय करून गोंयांत हाडात म्हूण पालक फाटीक लागल्यात. मात प्रिन्सिपल खंय रिस्पॉन्सच दिना. मुख्यमंत्री म्हणटा सरकाराक स्कुलाच्या मॅनेजमेंटा कडच्यान कांयच आयिल्लें ना. वाळपयची आमची 13 भुरगीं जी आसात ती दिल्ली नवोदय विद्यालयान आसात सध्या, आनी दिल्ली नवोदय विद्यालयाची 18 भुरगीं वाळपय नवोदय विद्यालयान हांगासर आसात. ह्या भुरग्यांची एक मागणी आसा की तांकां बेगिनांतल्या बेगीन हांगासून तांच्या घरा धाडचे. कोरोना वायरस शुरू हुआ तो फिर लॉकडाउन की वजह से हम फंस गए थे और हमें अभी बहुत लोनलीनेस फील होता है. हम यहाँ से जाना चाहते हैं जल्द से जल्दी. हम यहाँ माइग्रेशन के छात्र हैं, हम फंस चुके हैं यहाँ पर. हमें यहाँ से हम आपसे विनती करते हैं कि आप हमें दिल्ली पहुँचाने का प्रयास करें, चाहे लॉकडाउन बढ़े या ना बढ़े, पर कैसे भी करके हमें किसी वाहन से दिल्ली पहुँचाया जाए. हम यहाँ बहुत बुरा लग रहा है हमें. पालक शिक्षक संघ जो आसा ते अशें म्हणटात की खंय तरी हांगासर वाळपयच्या विद्यालयांतल्यान प्राचार्या कडल्यान खंय तरी ज्या प्रमाणान सगळ्यो सोपस्कार जावपाक जाय आशिल्ले ते जावंक ना. वाळपय जो प्रिन्सिपल आहा तो व्हेरी इरिस्पॉन्सिबल म्हणून मनीस आसा. तो आपलो एक्टिवनेस दाखयना. तो रिटायरमेंटाक आसा आनी नवोदय वाळपयचे आसा ते तेणी सगळे वाडलान उडयल्या. हांव रिक्वेस्ट करता ऑथॉरिटी कडेन की ताका तुमी इमिजिएटली तेचेर एक्शन घेवपाची. आनी दुसरें म्हणजे ताका हांवें पर्सनली सांगलें की जेन्ना आतां लॉकडावन जालें तेन्ना तुका स्टँडींग ऑर्डर आसा समितीची की तुवें थंय स्टाफ नर्स आनी कावन्सिलर दवरूंक जाय. ताणें इन्स्पायर्ड ऑफ हॅविंग दॅट ऑर्डर इन हीज हँड ही हॅज गिवन द लीव टू द नर्स अँड कावन्सिलराक. ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक ज्याने काल प्रेस ब्रिफिंगाक क्लियरली सांगलें की हो मॅटर आपल्या बरोबर आपल्या पर्यंत दोग जाणांनी पेरंट पावयल्लो. हांवें पर्सनली तांकां वॉट्सॅप करून घाल्ले, तांच्यांनी पळयल्लो. पण जो वाळपयचो प्रिन्सिपल आहा ताणें आपणाक कांय इन्फॉर्मेशन हेजेर दिवंक ना. ताणें इन्फॉर्मेशन दिवंक ना म्हणून आमी हेजेर कितें एक्शन घेवंक शकना. म्हणून हांव रिक्वेस्ट करता इमिजिएटली CMन इंटरव्यून करपाचें. प्राचार्य अशें म्हणटा की तेंच्या पावण्यार तेंच्यांनी कलेक्टरा कडेन सगळ्यो वाटाघाटी केल्ल्यो आसात आनी तेंचे प्रयत्न चालू आसात. प्रिंसिपल के साथ कॉन्टैक्ट में है और फ़ोन डेली 2 बार करते हैं और मैडम से वहाँ के बच्चे के बारे में पूछताछ करते रहते हैं और दे आर ऑल सेफ देयर. और आपने गोवा गवर्नमेंट या किससे आप इसके बारे में कुछ फॉलोअप किया? इसी लॉकडाउन के बाद बच्चे इधर फंस गया है, इसके बारे में मैंने मेल कर दिया है. 2 बार मेल कर दिया है हमारा कलेक्टर मैडम को कलेक्टर ऑफिस में, और एक बार मैडम से भी बात हुआ है कि ये बच्चों को शिफ्ट करने के लिए क्या क्या प्रयास कर सकते हैं, इसके बारे में बात किया. प्रुडंटा खातीर वाळपयच्यान विश्वनाथ नेने. हळडोणे जुवा खाजनाच्या मानशेची दारां फुटून शेत काबार.
थळाव्यांनी लायिल्ल्या भाज्जेच्या पिकार बुट्टी 25 हेक्टर जमनीत उदक घुसलें. खाजण शेतय आसा, मात उदक घुशिल्ल्यान तेंय करूंक मेळना. 3 म्हयने फाटीं खंय आमदाराच्या कानार घाल्लें, उपरांत मानसीक फळें लावन तात्पुरतो उपाय केल्लो तितलोच. आतां मानसच फुटल्या. 20-25 हेक्टर जमीन आसा ही. ती आयज सगळी ह्या उदकान पिड्ड्यार जाल्ली आसा. सद्या पयलीं आयज दुश्काळाची परिस्थिती जाल्ली आहा आनी जर तर अशें शेतांय जर गेली जाल्यार फुडें खावपाचें कितें तें आतां आमकां खबर ना. कित्याक आयज आमी भाजयेचो आमचो सारको फूल सिजन जाल्लो आसा, पूण त्याच टायमार हें भरोन सगळें आयज पिड्ड्यार जाल्लें आसा. खाजून शेतय आहा ती खरें म्हणल्यार इतल्यान आमकां ही खोणोन आयज खंय तरी तापोवंक जाय आसली, पण मानशेची दारां मोडलेल्या कारणान हें सगळें आयज उदक भरोन आसा. हें आमी 3 म्हयन्या पयलीं आमच्या MLAक सांगलेलें की ती दारां सारकें ना आनी मोडलां म्हणून. त्या टायमार तेणी कन्सर्न ऑथॉरिटीक सांगून तेन्ना तें इन्स्पेक्शन जाल्लें आनी खंय तरी तेंच्यांनी प्लायवूड मारून तो उदीक सद्या थारायल्लें. पूण आतां हे 15 दीस जाले परत फूल मोडलां सगळें आनी आतां कोण तेजी कॅर वासपूस घेयना. गेल्या मायाक मानस मोडल्या ते आज पासून घडूंक ना हे कमिटीन आनी इतल्या वचून आमचे भाताचो इबड केलो तो केलो आनी आतां हे आमची मिरसांगो असाणें सगळें काबार करून उडयलें. आतां ह्या 8 दिसांक वयर कोणी रोंपे लायिल्ले असाणो आमी घातलो पळय सगळो उदीक भरोन काबार जालो. आतां कांयच ना. हे आमी आतां पळय काडल्यात त्यो ह्यो अश्यो सांगू ते आतां कितें साणट्यो देवाक भिवन काडटा आमी. दाबोळे सावन 300 फॉरेन टुरिस्टांक घेवन 27वी रिलीफ फ्लायट गेली. आतां मेरेन 5,000 टुरिस्ट गोंयच्यान गेल्यात. एअरपोर्ट संचालक सांगता. दुसरे वटेन वास्कोचे टेम्पोवाले रिलीफ पॅकेज मागतात. माली जेटीर कोस्टल पुलिसांची कोरोना जागृताय. फोंड्या सवाय भितर खर्चांत उबारला सॅनिटायझेशन टनेल. लॉकडावनात गोंयभरच्यो घडामोडी. I would like to share with all of you that today we are sending the 27th relief flight from Goa International Airport. So far we have handled 26 relief flights, and in this 26 relief flights we have sent around 4968 adult passengers and 49 infants. In today's 27th relief flight we are expecting around 300 passengers are there. Final detail will be once check-in is over, we'll be coming to know. So we'll be crossing the 5,000 mark today. And we have got a plan for another 4 flights up till 24th. So we are expecting that we'll be touching the figure of 6,000 passengers who will be going to their hometowns. Cost effective was a tunnel sanitization जाल्लो आसा. तांच्यांनी हो फॉर्मेट आतां रेडी केला, which is I think less than 15,000 rupees. The best part is once it gets approval, the chemicals whatever is been used will be put by those companies who are taking it. सो हांव आज हे मॉडेल हो फोंड्या म्युनिसिपालिटी पंचायतीक हांव हो प्रोपोजल फुडें व्हरतलो हे भुरग्यां तर्फे. आनी हे फ्रेशर्स पास आउट जाल्ले मॅकॅनिकल इंजिनियर्स हे तांच्यांनी हो ह्या लॉकडावन पिरियडान केला आनी हो गर्वाची गजाल आसा अंत्रुज नगर आनी फोंड्यां खातीर की आमच्या भुरग्यांनी हो इतलो सुंदर इनिशिएटीव केला. हो सॅनिटायझेशन म्हाका दिसता इज अ मस्ट इन कमिंग डेज टू सी दॅट वी फायट द वॉर अगेन्स्ट कोविड-19. अपग्रेडाचेर तांचो प्रयत्न चालू आसा. म्हणजे उदक हातून आतां ऑलमोस्ट एका वराक 50 ते 60 लिटर ते उदक वता. सो उदक सेव करपा खातीर तांच्यांनी आतां एक सिस्टम तांच्यांनी काम चालू केला, ताका सेन्सर सिस्टम म्हणटात. म्हणजे मनीस जेन्ना एंटर जातलो त्या सेन्सराचेरूच तेन्ना उदक चालू जातलें. सो दॅट ऑल्सो इज अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव टेकन बाय दीस पीपल एंड माय बेस्ट विशीस टू ऑल द फ्रेशर्स मॅकॅनिकल इंजिनियर्स हू हॅव पास्ड ऑफ. गोंय सरकारान लॉकडावन सद्या काडलेला थोडे आनी आमी टेम्पो स्टँडवाले येता हांगासर, पूण आमकां कोण व्हरोंक पळयनात. कित्याक कलेक्टर सर्टिफिकेट जाय म्हणटात आनी कितें जाय म्हणटात. ते आमच्यान काय आतां ते करूंक मेळना. आनी थोडे लोक अशे आसा की आमी कलेक्टरा वचना हें वचना, ताका लागून आमकां कोण सद्याक व्हरना. गाडी हाडून घरा कडेन व्हर परत हाड म्हणटा वाटेर आमकां हाडयतात. ताका लागून आमकां हो धंदो सामको मुश्कील जाल्लो आहा. तर सरकारान आमकां कितें तरी मदत करची आनी हें आमकां कितें तरी प्रोसिजर दिवचो की आमकां ह्यो गाडयो तुमी रस्त्यार बारीक मोठो धंदो कोणाचें घर सांबाळा, कोणाचे कॉन्ट्रॅक्टर खोळी म्हणटा, कोणाचे कार्पेंटाची काम सांबाळा, ते अशें बारीक मोठे आमकां व्हरोंक अशें परमिशन तुमी सरकारान दिवचें. कितल्या दिसान आतां 1 म्हयनोभर आमी अशें काडलें आनी फुडें आनी कितले दीस चलतले कांय कळना. ताका लागून गव्हर्मेंटान मातशें ते तुमचो हे रूल आसा पळय मातसो रिलॅक्स करपाचो. लोकल ट्रिपी कितें मारता विदीन गोवा विदीन वास्को बी जाल्यार कितें ते लोकल ट्रिपी विदाउट परमिशन कितें मारूंक दिवपाचें. सबको पता है कि कोविड-19 नाम की एक भयानक बीमारी पूरी दुनिया में फैल चुकी है.
और भारत में भी उसका संक्रमण तेजी से बढ़ रहा है। ये बीमारी कोरोना वायरस की वजह से होती है और ये वायरस छूने से फैलता है। आपको इस बीमारी से बचने के लिए कुछ उपाय मैं बता देता हूँ। मेन है आपका मुंह अच्छे से फेस मास्क या अच्छे से कपड़े से कवर कीजिए। अगर आप किसी चीज को हाथ लगाते हैं तो एक 20 सेकंड के लिए अपना हाथ साबुन से या हैंड वॉश से हाथ धोइए, नहीं तो सैनिटाइजर का यूज कीजिए। और जब भी आप काम करोगे तभी कम से कम 1 मीटर का डिस्टेंस रख के काम कीजिए। ये बीमारी का फिलहाल इलाज है सिर्फ बचाव। अगर आप खुद का बचाव करोगे तो दूसरों का भी बचाव कर पाओगे और इस देश का भी बचाव कर पाओगे। ह्यो खबरो हांगाच सोंपतात। ह्यो खबरो तुमकां ट्विटर, फेसबुक, प्रुडंट ॲप, टाटा स्काय, जिओ टीव्ही ॲप, प्रुडंटाच्या वेबसायटीर लायव्ह मेळटात। फॉलो प्रुडंट, स्टे होम, स्टे सेफ, पळयत रावत प्रुडंट। देव बरें करूं। तुम्ही पळयतात प्रुडंट। यू आर वॉचिंग प्रुडंट।